वॉटर सप्लाय ऑफिसा कितें आयला तुमी? उदक ना म्हण केन्ना उदक ना? कितले दीस जाले? वॉटर सप्लाय ऑफिसा कितें आयला तुमी? उदक ना म्हण केन्ना उदक ना? कितले दीस जाले? आतां 7-8 म्हयने जाले. पयलीं उदक बरें येतालें, आतां उदकूच येना. आतां 4-7-8 दीस आपूण उदकूच ना आमकां. मातशें येयलें जाल्यार आमकां सकयल लोकां येयलें मेळ्ळ्यार वयर लोकां ना. कितले वेळ येता दिसांतल्यान? एकूच येयलें तें सुद्दां बंद करतात. कितले वेळ अशें दिसांतल्यान? दिसांतल्यान कितले वेळ येता म्हणटा काय? एक दिसाक कितले टायम अशें येता? कितले? अर्द वर, 1 वर, 2 वर? 2 वर येयल्यार 1 वर 2 वर येता. येयल्यार तें बी सारकें आमकां भरपा मेळना. कितल्या येता? टायमिंग असना तेंगेलो. 12 येता टायमिंग ना. मग केन्नासून प्रॉब्लेम जालो आतां? 8 म्हयने जाले आतां. 8 म्हयने जाले? पयलीं सारकें येतालें? 24 वर उदक चालू उरतालें. 24 तास? कित्याक प्रॉब्लेम जाला? कित्याक तुमी ऑफिसांत गेल्ले न्ही थंय? कितें सांगलां? कितें तुमकां? तेमी आतां थोड टायम सांगला. थोड टायम सांगला. पूण आतां कितले 6 म्हयने जाले म्हणले तुमी? 8 म्हयने. 8 म्हयने. 8 म्हयने तुमी कांयच करूं ना आशिल्लें? विचारलें बी ना तांकां? मातशें सोडटाले, मातशें आमगे कमी न्ही तें वापरप. मातशें सोडटाले तितलें पुरता. आतां बंद दवरता आमी. बापाली येवची ना उदक अशें म्हण आमी पयलीं बंद दवरता इल्लेशें. तें आमी वापरतालीं. फक्त 2 बालदी उदक मेळटलें. 2च बालद्यो? उदकूच येयना. आमकां सद्दां त्रास उदकाचे. वयर पडटा न्ही. तुमकां कितले दीस प्रॉब्लेम हो? आमकां सेम तो 8 म्हयने. सेम आमी एक वाड्या वयली न्हू. सेम तो. वॉटर सप्लाय कोणाक सांगले तुमी? आमी धिरज बाबाक सांगता उदक ना. टॅक्निकल कितें आन्सर दिता कोण? टॅक्निकल म्हणल्यार कितें आसा? आतां हांव इलेक्ट जाल्यार आतां 4-4.5 वर्सां जालीं. पूण 4.5 वर्सां भितर ह्या 8 म्हयन्या पयलीं आमकां 24 तास उदक येतालें. ह्या लोकांक एकूच दिसा उदकाची कंप्लेन नासली. उदक चालू आसतालें 24 तास. जेन्ना 7-8 म्हयन्या पयलीं जेन्ना लोक सांगपाक लागले उदक येना, येयल्या पसून प्रेशर ना, जेन्ना ते येयी विचारले, पयलीं लेस्टर आसलो, मागीर तो म्हणपाक मातशें आज ब्रेकडावन जाला, मातशें एडजस्ट कर, पंप मातसो मोडला, रिपेरिंगा धाडला. ओके म्हणलें. परत मागीर तो येयी ट्रान्सफर जालो. मागीर दुसरो येयलो. तो येयलो म्हणपाक लागलो आपण पळयता. तो येयल्यार कितलोसो तेंप जालो. तेंचोच लायनमॅन सांगूंक लागले कोण येयला तो आमी अजून वळखयत ना म्हणून. ताका खबर ना प्लांट खंय आसा, खंयचें पंपींग आनी खंयचें हें करता तें लिफ्ट करता तें. अशें वेळाचेर हांव एकदां डायरेक्ट हिंगा येयलो विजीट करपाक. तेन्ना येयल्यार तेंगे टाकी पंप मोडलो आसलो. तेन्ना मागीर तेमकां रिपेर करपाक मेकानीक हाडले मडगांवच्यान. मागीर हांव तिका रातचे 8-8:30 म्हळ्यार आमच्या वार्डांतले 2-4 जाण मंजुनाथ लक्ष्मण आमी रावले. आनी तें हें करून शेवट मागीर 4थी पयली काय केन्ना तरी तें गेल्ल्या. तें करून मागीर उदक सुट्टकीर मागीर आमी घरा गेला. पूण कोणाच्याच कडच्यान आन्सर म्हणटा क्लियर मेळना. हो तेजेर घालता, तो हेजेर घालता. पूण लोक हेतून सपोर्ट जाता. आमगेले आतां त्या वाड्यावर लोक पळय आतां साईबाबा टेंपला कडेन ITI कडेन त्या लोकां कडेन म्हणटा खंयचें सिंटॅक्स भरपाचें प्रोविजन ना. कित्याक ते ल्हान प्लॉट आनी ती नळ्याची घरां. दुसरी म्हणल्यार ते सकाळीं वयले कामाक गेल्ले लोक सांजची घरा कडेन येता. तें उदक न्हांवपा पडटा, रांदपा पडटा, सकाळ फुडें भुरग्यांक स्कुलाक धाडपा उरता, कपडे मळपा उरता. अशा वेळाचेर घरा कडेन येयल्यार नळ सोडीत जाल्यार एक थेंब सुद्दां उदक आसना. आनी हो 8च म्हयन्याक कित्याक प्रॉब्लेम जाला? हे परत डिपार्टमेंटान तेंगे जेई सांगत येयल्लो आसा. कोणूय सिरियसनेस ना हेजेर. पूण आतां वार्डांत लोकांक सगळ्याक घेवन आमी येयी जेन्ना घेवन ऑफिसांत मेळ्ळे तो एक ह्या प्लांटार येयलो. आनी तेंचे भितर डिस्कशन जालां आनी तेमी कितें म्हणटा सोल्युशन ह्या 2 दिसां भितर काडटा म्हणलां. जर ह्या 2 दिसां भितर हो जो उदका प्रॉब्लेम जर सॉल्व जायना ह्या सगळ्या लोकांक घेवन तेंची कलेक्टर ऑफिसा सकयल तेंगे डिपार्टमेंटा सकयल हांव उपोशणां बसतलो. कित्याक हांवें खूब सांगून पयलें 8 म्हयन्या. आनी एक दिसा उदक ना जाल्यार लोकांची कसलो प्रसंग येता हो आमकां स्वता खबर आसा. न्हांवतना समज उदक अर्द्यार गेलें जाल्यार घरा कडेन थंय उदक ना जाल्यार भरपूर त्रास जाता प्रत्येक लोकांक. प्रत्येक लोक हो घरांत सकाळ फुडें कामाक गेल्लो तो सांजचो घरा येवपाचो. कित्याक तेंगेले खंय कामाक गेले शिवाय पोट भरना. कित्याक काम हें करपाकच जाय. आनी अशा वेळाचेर जर उदका लागून जर आनी डॅम भरलो आसा, पयर म्हळ्यार पावस पडला, आंगणा पावस पडटा, घरान नळा उदक ना, ही वायट दिसता गजाल. प्रत्येक फावटी हांवें सांगलें तुमी आतां व्हडले व्हडले बिल्डर येयल्यात दिल्लीचे, राजस्थानाचे. ह्या बिल्डरांक तुमी लायसन दिना काय? उदकाचे NOC दिना काय? कित्याक आमी जे ओरिजीन गोंयकार आसाय तांकां जर उदकाची तुमगेच्यानी जर प्रोविजन सारकें जर सप्लाय करूंक जायना. आतां म्हागे घरा ते कोण 150 फ्लॅट येता, तांकां कशें दिता तुमी उदक? आं आनी आमी जे गांवचे लोक आसा तांकां उदक ना. आमचे गांवांत डॅम आसा, उदका लायन आसा आनी आमच्या नळा उदक येना. बिल मातशें म्हयन्या येता. ते आमदाराक उदक सांगलें तेन्ना आमदारान सुद्दां तांकां आपूण आनी विचारलें तेंकां करता म्हणलें. पूण हेतून आतां इंजिनियरान बी जर पंप ना जाल्यार नवो पंप हाडून बसोवपाचो जाल्यार कितें करप? तेंचे भितर डिस्कशन करून तो प्रॉब्लेम सॉल्व करप. 8 म्हयने म्हळ्यार कमी गोश्ट न्हू. ह्या पावसा दिसा सुद्दां जर उदक ना जाल्यार वायट गजाली. आतां तांकां लास्ट 2 दिसा टायम दिल्या ना सगळ्यांक घेवन सकयल तांकां उपोशणां बसता हें शुवर. आनी हेंय बी आतां तेमी डिपार्टमेंटान बिल्डरांक NOC दितना विचार करून दिवपा जाय. बाबा डॅम कितलो आसा, कॅपेसिटी कितली आसा, पंप कितली कॅपेसिटी आसा, तांकां सप्लाय कशी जातली तें पळोवन तुमी NOC दिया न्हू.
फायल येयली म्हणटकीर 75, 80, 100, 150 फ्लॅटां तुमी एक कडेन एनाउन्स दिता. हें अशें जावपा जायना. पायला आनीक आता तुम्ही सायटीर चेक करपा आयले. एक्झॅक्टली सायटीचेर हांव सिच्युएशन कितें आसा तें पळोवपा आयला आनी हेजेर सोल्युशन काडटा. रोखडेंच काडटलो म्हण सांगलें. 8 म्हयने जालो प्रॉब्लेम आसा म्हणटा. ना 8 ह्या हायटीचेर आसता तांकां एक्चुली आमगे कितें लायट गेली किंवा लेवल ना तो थोडो इश्यू आसता. पूण तो आतां बुस्टर बसून कितें करून आमगे हायर ऑफिसरांक सांगून सॉल्व करपाक आमी ट्राय करतले. ओके, इश्यू सॉल्व जातला न्ही? इश्यू सॉल्व करतलो मॅक्झिमम. हांव जाता तितले ट्राय करता आनीक हायर ऑफिसरांक कळून हांव सॉल्व करून दिता तेंचो प्रॉब्लेम.